Goa State Work Advisory Board हाजी वेगवेगळी प्रपोजल्स जी आमच्या समोर आशिल्ली, it is an PVC वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सी वेगवेगळी जी वर्क्स एडवायजरी बोर्डा फुडली प्रपोजल्स, it is approximately 9 proposals आशिल्ली. ही वर्क्स एडवायजरी खंयची 12 कोटी, 5 कोटी, 7 कोटी अशी वेगवेगळी आसा, ताजी डिटेल्स तुमच्या कडेन येतली. Second, it is an okay, आमच्या कडेन hiring of the power transformer, आमचे काही पॉवर ट्रान्सफॉर्मर फेल्युअर जाल्ले ते हायर करपा खातीर आमी घेतल्या. Hiring of the power transformer, आमचे काही पॉवर ट्रान्सफॉर्मर फेल्युअर जाल्ले ते हायर करपा खातीर आमी घेतल्या. तिसरी चवथी तिसरी गजाल, लॅबोरेटरी टॅक्निशियन आनी मायक्रोबायोलॉजिस्ट आमी the contract बेसीसचेर हेल्थान आमकां वेळच्या वेळी घेवचें पडटा म्हणून ते घेतलेले आहा. दुसरें, आमी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीसच्या अंडर आमचे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सावथ हाज्या खातीरचे सगळे परमनंट पोस्ट जे आशिल्ले हे परमनंट पोस्ट सगळे सँक्शन करून घेतले. Ex post facto approval towards the emergency medical purchase for the Directorate of Health Services for the COVID-19 हाज्या खातीर आशिल्लें. 5 data entry operator and for the Infotech Corporation for the Directorate of Health Services COVID हाज्या खातीरच आमी ऑलरेडी घेतलेले आसा. Goa Institute for the Future Transformation, GIFT, हाजें आमकां एक्टिवेट जावपाचें आशिल्लें, खूब पयलीं जाल्लें ते under the mine chairman CM chairmanship आमी तें एप्रुवल दिल्लें आसा. ताज्या उपरांत procurement of the 4368 square meter of the land ही तुयें पेडणे हांगासर फॉर the water supply ताज्या खातीर ती प्रोक्युअर केल्ली आसा. ताज्या उपरांत क्लीन गोवा सिस्टम ताजें एक बारीकशें पयलींचें पेंडींग उरलेलें बील फॉर हावस किपिंगचें तें क्लियर केल्लें आसा. One, there is an Swedish Environment Research Institute on nomination basis आमी consultancy from the waste to energy हें ताज्या खातीर फायनलायज केल्लें आसा. ओके, ताज्या उपरांत आमचे, okay, scheme for the installation of the toilets ही कितें जाल्ली आमकां, आमी आतां पर्यंत सगळे टॉयलेट्स जे आसा सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटच्या अंतर्गत दिताले, बट थोड्या जाणांक परमनंट स्ट्रक्चरचे टॉयलेट जाय आशिल्ले. ताज्या खातीर एक वेगळी स्कीम डिजायन केल्या आमी. जे तांचे इन्कम लिमीट आसा तेंच्यांनी एक तर स्वता टॉयलेट बांदचो, पयशे रिएम्बर्स करचे, that is a one. Second, under the सुलभ शौचालय बांदून घेवचें जाय जाल्यार तांच्या कडल्यान दोन, आनी तिसरें बायो टॉयलेटाच्या अंतर्गत आमी जे दिताले पळय न्ही तेच अशा पद्दतीन. पयलीं फक्त compulsory under the bio toilet आशिल्लें, म्हणजे सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत. आतां तीन पद्दतीन म्हणजे हे टॉयलेट्स जे आसा घेवपाक शकता. हेजी scheme which is an solid waste management, PWD आनी पंचायत हाज्या सगळ्यांच्या बरोबरीन आशिल्ली. ताज्या उपरांत proposal for the creation of the new post in setting of the DNA fingerprints science and laboratory at a Verna, home डिपार्टमेंटाची. ताज्या उपरांत payment of the outstanding for the, okay, rent of three numbers of the touristic information center at the Dabolim. आपले काउंटर्स जे तिनूय आशिल्ले ते आमी ट्रान्सफर केले फॉर the हेका आमच्या हाज्या खातीर, not GTDC, transport डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केले. ताज्या उपरांत जो टॅक्सीचो जो इशू चल्ला, म्हणजे तो तांकां थंयसरल्यो ज्यो येल्लो आनी ब्लॅक टॅक्सीज आसा तांच्या खातीर केल्ले आसा. आमी एलएमओ टँक जो बसयलो पळय न्ही हांगासर गोवा मेडिकल कॉलेजीन, ताका पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल. ताज्या उपरांत, ओके, हे आयचे सगळे कॅबिनेट डिसिजन्स आशिल्ली. Okay, that is a one. Second, आमी सायक्लॉन जो आयलो त्या सायक्लॉनान जवळपास आमकां जवळ एप्रॉक्सिमेटली, म्हणजे सगळो एक्सपेन्सीस जर काडीत जाल्यार 146 कोटी पर्यंत आमकां एक्सपेन्सीस डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या कारणान आमकां सगळे डॅमेज जे जाले पळय न्ही ताजो जर कॉस्ट काडलो जाल्यार it is approximately 146 crores. हितूर फक्त एकूच कॉस्ट जो आमी म्हणजे फिशींग बॅन जालें 3 दिसां खातीर, ताजोय कॉस्ट जो आसा हो इन्क्लूड केल्लो आसा. हितूर सगळें म्हणजे इलेक्ट्रिसिटीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब मोठ्या प्रमाणात, एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो खूब मोठ्या प्रमाणात, खंय शाळा आनी हे तांचो शप्पर हे जाल्लो आसा. प्रायवेट लोकांच्यो प्रॉपर्टी डॅमेज जाल्ल्यो आसा. ताज्या भायर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची डॅमेज आसा, फिशरीज डिपार्टमेंटाची डॅमेज आसा, एग्रीकल्चर क्रॉप हाजो सगळ्याचो ओवरऑल एस्टिमेट करून 146 क्रोड्सचेर वता. We have send, आमी ऑलरेडी हेजे नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर हाजो लेटरूय तयार केला. We are sending this for the national disaster management हाज्या खातीर आसा. आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर तिच्या लिडरशिपीच्या सकयल तेणी सगळी कडेन वेगवेगळे कडेन स्वता मॉनिटर करून डिजास्टर मॅनेजमेंटाची, she is the vice chairman for the disaster management, but ती स्वता सगळी कडेन लक्ष दिताला. आमचो पावर मिनिस्टर हो स्वता पर्सनली मॉनिटर करून सगळी कडेन पावर. म्हाका खंत आसा एकूच की आमी 3 दीस सगळ्या लोकांक, कारण ह्या पद्दतीचो डिझास्टर 1994च्या उपरांत पयलेच फावटी अशा पद्दतीचो सायक्लॉन गोंयांत आयलो आनी म्हाका खंत जाता की लोकांक 3-3, 4-4 दीस थोड्या जाणां कडेन पावर आमी रिस्टोर करपाक शकले ना, कारण खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे एक एक कॉन्स्टिट्युन्सीन 80-80, 90-90 इलेक्ट्रिकल पोल म्हणजे 11 kV आनी बाकीचे 33 kV सुद्दां उमटून पडिल्ले, मोडून पडिल्ले आनी ताज्या खातीर परत रिस्टोर करपाक आमकां जी लोकल मॅनपावर लागता ती लोकल मॅनपावर आमच्या कडेन नाशिल्ली. आमकां भायरसून मॅनपावर हाडची पडली आनी वेगवेगळे प्रॉब्लेम आशिल्ले, त्या खातीर थोडोसो उशीर जालो. थोड्या जाणांक उदकाचोय प्रॉब्लेम जालो, उदकूय बी आमी थोडे दीस रिस्टोर करपाक शकले ना, त्या बद्दल हांव खंत व्यक्त करता. म्हणल्यार एक बरी गजाल आसा, हांव मुद्दामून मेन्शन करतलो की गोंयांतल्या सगळ्या ग्रामपंचायती आसतले, मुन्सिपालिटीज आसतले, अलॉंग वीथ पिपल खुबश्या लोकांनी स्वताहून रस्त्यार देंवून गव्हर्मेंटाक मदत केली, सहकार्य केलें. आमच्या फायर टीम, पुलीस टीम, सगळे डिझास्टर मॅनेजमेंटाची टीम हांच्या बरोबर म्हणजे मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे रस्त्यार आशिल्ले. हांवूय पर्सनली मॉनिटर करतालो, बट सगळ्या भागांनी गोंयच्या जनतेत स्वताहून मदत केली आनी स्वताहून हें सगळें क्लियर करपा खातीरय बी तेंच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणांत मदत केल्ली आसा. त्या खातीर हांव लोकांचेय बी म्हणजे खूब खूब आभार मानता, कारण तेंच्यांनी ह्या पद्दतीचें सहकार्य आमकां दिलें. पण आमी परत एकदां आमचें डिझास्टर जें आसा पळय न्हू हें वेल इक्विप्ड करपाचें थारायलां. ऑलरेडी आमी काही डिसिजन्स जे आसा, काही इक्विपमेंट परचेज आसतले किंवा हें करपा खातीर आमी डिसिजन्स घेतलेले आसा. तिसरी गजाल आनी एकूच डिक्लरेशन जें आसा, आमी एक म्हणजे special task force for the COVID third wave preparations हाज्या खातीर स्पेशल टास्क फोर्स हो आमी रिज्यूम केला. तेज्या under it is under the म्हाजी chairman is myself CM, vice chairman आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसतलो आनी बाकीचे सगळे मेंबर्स अशे ऑल टुगेदर 15 मेंबर ह्या स्पेशल टास्क फोर्स कमिटीन आसतले. हितून प्रायवेट डॉक्टर्सूय आसात आनी गव्हर्मेंट डॉक्टरूय आसात. ती कमिटीचें लिस्ट जें आसा हें हांव पब्लीश करता. आनी ताज्या भायर there will be the one special expert committee, म्हणजे वेळच्या वेळी म्हणजे आतां सेकंड वेव आसा किंवा थर्ड वेव येतली जाल्यार डॉक्टरांची कमिटी जी प्रत्येक फावटी रिव्यू घेतली आनी जेणे करून कितें चेंजीस करपाक जाय, प्रोटोकॉल कितें चेंजीस करपाक जाय, ताज्या खातीर आमचो डीन डॉक्टर बांदेकर हाज्या हेज्या सकयल एक एक्सपर्ट कमिटी डॉक्टरांची बी आमी काडल्या, जी वेळच्या वेळी रिव्यू घेत वयतली आमकां कितें चेंजीस करपाक जाय. त्याय कमिटीन काही आमचे प्रायवेट डॉक्टर्सूय आसा. अशा पद्दतीची दुसरी कमिटी जी आसा पळय न्हू ती आमी तुमकां ऑलरेडी पब्लीश करता दोनूय कमिटी. आमी दोनूय कमिटींनी पिडियाट्रिक्सांक इनवॉल्व केल्ले आसा. स्पेशल टास्क फोर्स कमिटीनूय बी म्हणजे पिडियाट्रीक डॉक्टर्स जे भुरग्यांचे दोतोर जे आसा ते गोंयांतले नामवंत बालरोग तज्ञ आसात आनी गोवा मेडिकल कॉलेजींतले पिडियाट्रिशनाक आमी इनवॉल्व केला. कन्सिडरींग ज्या पद्दतीचे न्यूज येता की थर्ड वेव ही भुरग्यांक अफेक्ट जावपाक शकता, ताज्या खातीर गोंयांतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर कशा पद्दतीन आमी म्हणजे intensive care unit for the paediatrics हाज्या खातीरय म्हणजे प्रायवेट कितले आमचो अपग्रेड करपा खातीर हे सगळे इनिशिएटीव जे आसा हे आमी ऑलरेडी सुरू घेतल्या. आनी टास्क फोर्साची पयली मिटींग जी आसा ही आज सांजची 4 वरांचेर टास्क फोर्साची पयली मिटींगूय जातली. Okay, next thing state curfew खरो म्हणजे हेज्या दीस सोंपतालो सोमार दीस, तो आमी डायरेक्टली 31 मे पर्यंत एक्सटेंड केला. फुडल्या आसा तशें 31 तारखे पर्यंत आसा त्याच पद्दतीत स्टेट कर्फ्यू जो आसा हो चालू उरतलो. येस, वॅक्सिनेशन जे आसा पळय ती लोक चड मारगांवसान पणजे येता वॅक्सिनेशन घेवपाक, तेच्या प्लॉटा प्रमाणे वॅक्सिनेशनचो पुराय कंट्रोल जो आसा it is an with the government of India. आमकां खबर आसा एक्सेस वॅक्सिनेशन आमी मागत आसा, आमकां कडल्यान जेन्ना एक्सेस वॅक्सिनेशन मेळटलें तेन्ना वॉक इन वॅक्सिनेशन दिवपाचो सरकारचो प्रयत्न आसा. बट आत्ताच्या घडीक जो एप कंट्रोल आसा पळय न्ही it is with the government of India. ताज्या खातीर तूं जें म्हणटा तें मडगांवच्यान पणजे, पणजेचो पेडणे हें सगळें जायत आसा. आमी म्हणजे तेजेर आतां आमकां थोडे दीस एक थोडे दीस आमकां मॅक्झिमम वॅक्सिनेशन गोंयाक मेळासर आमकां ताजी वाट पळोवची पडटली. आमचो प्रयत्न चल्ला. आमी ग्लोबल टेंडरूय ऑलरेडी ग्लोबल टेंडर आमी फ्लोट करता, जेणे करून आमकां वॅक्सिनेशन मॅक्झिमम गोंया खातीर घेवन वॉक इन वॅक्सिनेशन दिवपाचो सरकारचो प्रयत्न आसा. ही आतां तुजें म्हणणें बरोबर आसा. हांवेनूय बी आमच्या डॉक्टर्स टिमीक विचारलेलें, आमचो वॅक्सिनेशन इन्चार्ज डॉक्टर बोरकर आसा, कारण तेजेर आमी डायरेक्टली बॅन करूं शकना किंवा तांकां बंद करूं शकना. आमी आमी vaccination for the 18 to 45 hey paid करून घेता, बट तेजो app control it is with them. आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन हो इशू फ्लॅग केला. ओके, let us, हे सगळ्या स्टेटींनी असो विशय आसा. It is not only in Goa. न्हय, तुका तेंच सांगलें न्ही रे, आतां रुटीनली जें सांगतले पळय न्ही, शेवटी आमी हाडूंक शकना म्हटल्या उपरांत प्रॉब्लेम कांय ना म्हणटा, पण आमकां आमच्या लोकांक दिवपाक जाय. We are concern about it. आमच्याच लोकांक म्हणून तुका सांगलें, आमकां आमच्या लोकांक दिवपाक जाय हाजी चिंता आमकां आसा. ताज्या खातीर मॅक्झिमम वॅक्सिनेशन आमी आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात घेतलें न्ही रे, जाल्यार ताज्या खातीर आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन रेज केला. This is the query, आमच्या लोकांक मेळपा खातीर प्रॉब्लेम जाता. Okay, And we are going in for the, we are going in, तुम्ही अनाउन्स करा, we are going in for the latest high-tech pediatric ICU of 60 beds and MICU. हे तुम्ही अनाउन्स करा. ऑलरेडी काम चालू झालं. After looking at the overall situation and the things that you all have put in place and all, how do you look at the situation now? आमी थर्ड वेवच्या खातीर तयारी जी आसा पळय न्ही, it is an upgraded ICU for the specially for the pediatrics. हाजो आमी already in the super speciality hospital an additional तुम्हीच इनिशिएटिव्ह घेतला हय. 60 beds. 60 bedded आमी पिडियाट्रीक आयसीयू जो आसा पळय, हो सुपर स्पेशालिटीन आमी एस्टाब्लीश करता. ताच्या खातीर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी रेडी करपाक घेतलेलें So आसा. you all are well prepared. Yes, we are already started. Even though आमच्या हांगासले पिडियाट्रिशियन कोण कोण आसा ते आमी लिस्ट आउट करता. जे रिटायर्ड जावन पिडियाट्रिशियन गेल्या तांचे लिस्ट आमी प्रिपेर करपाक सुरू केलां. They can work with along with the Goa Medical College. Any demand on the doctors to say we need more manpower, particular doctors? मॅनपावरची shortage जी आसा पळय न्ही, ही गोंयांत आसाच आसा. म्हणजे ज्या पद्दतीन आमकां नर्सीस जाय, पॅरामेडिकल फोर्स जाय, डॉक्टर्स जाय, आमी आयजूय सांगता की again and again we are advertising for that purpose. New आता थर्ड वेव म्हणटा ती भुरग्यां खातीर म्हणटा न्हू, सो हे पळय. थोडे डॉक्टर्स कितें म्हणटात की 18 to 44 आसा न्हू, सो 18चे चडशे लग्न जाल्ले आसना, तेंचे भुरगे आसना, so it is 25 to 44 केल्ले जाल्यार चड बरें आसता आशिल्लें म्हणटा. So, तूं जें कितें म्हणटा पळय न्ही रे, हें हांव आनी तूं करूं शकना. हांव परत सांगता तुका, आनी स्टेट म्हणून हांवूय डिसिजन घेवंक शकना हें. This decision taken by the Government of India, by their ICMR. हय. आयसीएमआर डिसिजन घेता. 31 मेरेन कर्फ्यू वाडयता पळय न्हू, एक हायकोर्टान तुमचें पेटिशन, एक एप्लिकेशन गेल्लें कोवीड नेगेटीव करची म्हणून आनी एलिगेशनूच जाली. हांव एक गजाल परत सांगता, विजय सरदेसाय जो आहा पळय न्ही रे, ताका सद्या कांय काम ना, तो सद्या बेकार आसा. हांव तुका एक सांगता, ताका कसो आहा, ताजो अजून राग जो आहा पळय न्ही, कदाचीत म्हणजे खरें गोंयकारपण कितें आहा तें हांवें दाखयलां ताका. ओके, आमी जी डिमांड केली खूब गोश्टीचो, हांव राज्य चलयतां, हांव सरकार चलयतां, म्हाका सगळ्या गोश्टीचो सारसार विचार करचे पडटा. आमी पयल्यान पयलीं जे लोकांक डिसिजन घेतलें, एक दोन तीन गजाली, आमी जर सगळ्यांक बंद केल्लें, हांगासर येवपी सगळे ग्रॉसरी आयटम्स, पयलें ग्रॉसरी आयटम सोडून दी, मेडिसीन बंद जातलें आसलें, ऑक्सिजन बंद जातलो आसलो, टँकर्स आमकां भायल्यान येता त्योच बंद जातल्यो आसल्यो मरे. हे पळय, हे कळना काय म्हणटा. The second thing, grocery item येवपाचो सगळें बंद जातलें, तांदूळ बंद जातले, दाळ बंद जातली, भाजी बंद जातली, चिकन सगळें बंद जातलें आसलें. म्हणपाक खूब सोंपें आसता, डिमांड करपाक खूब सोंपें आहा, हें बंद कर, तें बंद कर, ठीक आसा. आमी पयलीं म्हटल्यार गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची गायडलायन कितें, आमी देशा पासून वेगळे ना. अरे, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची गायडलायन कितें म्हणटा, आमी तीच डिमांड करीत आसा. The second, ठीक आसा, आमी तेंय म्हटलें, आमकां पयल्यान पयलीं म्हणना फुडें मागीर ग्रॉसरी आयटम, ऑक्सिजन, पयल्यान पयलीं मेडिसिन्स एलाव केली, ऑक्सिजन एलाव केले, ग्रॉसरी आयटम एलाव केले. मागीर आमी म्हटलें की मागीर गोंयकार गोंयकारपणाचें जें सांगता न्ही, गोंयकारांक एलाव कर म्हणून सांगलें हायकोर्टाक. मागीर तशें तांच्यांनी सांगलें, how we can discriminate, गोंयकार आनी भायले डिस्क्रिमिनेट कशें करतले? आयजूय तुका सांगता, म्हाका कंटिन्युअसली फोन येता म्हाज्या वेळार, म्हाका टेस्टींग रिपोर्ट मेळना, हांव दिल्ली अडकलां, हांव हैदराबाद अडकलां, हांगा अडकलां, म्हाका टेस्टींग रिपोर्ट मेळना, लॅबाचेर इतको हें आहा. आमकां सांगपाक खूब सोंपें ना रे, आं, हें करूं नाका, तें करूं नाका. राज्य चलयता ताका कळटा. डेली 5,000 वर्कर जे फार्मा इंडस्ट्रीन डेली वेजीसचेर काम करतात, ते डेली अप डावन करता, फार्मा इंडस्ट्रीज बंद पडटली. जे येता वता काम करता ताका डेली खंयची मेळटली? म्हाका 72 आवर्स सांगता, डेली लॅबान ते बाबडे खंयचे वयतले, कोण हाडटलो? म्हाका कांयच म्हणणें ना म्हाजें, पण शेवटी जर राज्य चलतलें, सगळें जर सुरळीत रित्या चलतलें, अरे लोकांच्या जिवन मरणाचोय प्रश्न आसा. लोकांक शेवटी कामूय करपाक जाय, हाजी गरज आसा, आमी हाजोय विचार करपाक जाय. सो कशें आसा तुका सांगता, टिका करप खूब सोंपें आसता. त्या खातीर निदान कशें आसा मरे, भायर आसतना एक आनी भितर आसतना एक अशी दोन पणां तरी आमी करिना. सरळ ह्या राज्याच्या हिताच्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, त्यो हांव करीत आसा आनी along with my all ministers. Sir, along with Covid, black फंगसाचो नवो धोको जाला. ठीक आहे. ब्लॅक फंगसाचो नवे आमचे कडेन एक स एक केसीस आयडेंटिफाय जाल्ले. मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी म्हाका पयर आमकां सगळ्यांक डायरेक्शन दिल्लें आसा. म्हणून आयज जेन्ना मुख्यमंत्रीचे डायरेक्शन प्रमाणे HOD कडल्यान इनपूट घेवन आयज मुख्यमंत्री ते चेअर करतले मेन स्टियरींग कमिटीची आहा, जे ओवरऑल मॉनिटर करतली सगळ्या दृश्टिकोणान कोविडाचे संबंदीत. ब्लॅक फंगसाचो वेगळो तरेचो प्रोटोकॉल आनी मुख्यमंत्री पयर आतांच हांव मुख्यमंत्री मार्गदर्शन सकयल आमी आमच्या SSBन एक 20-25 बेडाचे एक सेपरेटली आमी वॉर्ड मुख्यमंत्रीन सांगलेले आसा ते करपाक for black fungus patients. In Delhi and other states they are bifurcating the COVID patients that are having black fungus and separately they are treating them so they don't mix up and it doesn't spread. तेजो प्रोटोकॉल वेगळो आसतलो. आयज तो प्रोटोकॉल जो आहा तो आयज चीफ मिनिस्टरचे चेअरमॅनशीप सकयल डॉक्टर्सांक घेवन ते आमी डिस्कस केले वयतले. आनी सद्याच्या परिस्थितीन डेथ जो जाला तो फक्त एकूच डेथ जाला ब्लॅक फंगसाचो गोंयांत. आयक, आमचे CRZ आनी हे जे आहा पळय ते मॉनिटर करीत आसा विशय तो. I think ते पळयतले, CRZ पळयता. गव्हर्मेंटान परमिशन दिवंक ना, गव्हर्मेंटान परमिशन बंद केल्लें आहा. ऑफकोर्स म्हाका दिसता ज्या पद्दतीचो वर्डिक्ट आयला त्या पद्दतीत एका महिलेचेर अन्याय जाल्लो आसा. ज्या केसीचे बाबतींत हो अन्याय जो आसा गोंय राज्यांत सहन केलो वयचो ना. म्हणटा we are filing against in the high court. आमी त्या केसीच्या अगेन्स्ट हायकोर्टान वता, आमी अपील फायल करतले तेज्या अगेन्स्ट. एखाद्या महिलेचेर अशा पद्दतीचो म्हणजे हांव ऑलरेडी विथ जो आमचो एडवोकेट ती केस पळयता, इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर्स ह्या सगळ्यां कडेन हांव उलयलो आनी going through that we are appealing that into the high court. रोखडेच म्हणजे जाता तितके बेगीन आमी केसी अपील करतले आनी ह्या हितूंतल्यान जर निर्दोश कोण बळी जालो जाल्यार सुटपाक दिवपा ना. कारण हांवें पर्सनल लेवलाचेर I had confirm म्हणजे ज्या पद्दतीचे सगळे एविडन्स डॉक्युमेंट्स आशिल्ले त्या पद्दतीत निर्दोश सुटूच शकना. त्या खातीर government is filing this case in the high court. We are appealing into the high court within short span of time. We are appealing it in the high court. त्या खातीर it is a very sad अशा पद्दतीचो एखाद्या महिलेचेर अन्याय गोंय राज्यान सहन केला घेतलो वयचो ना. येस, आमी ऑलरेडी सांगला की गोंयाकूय बी ज्या पद्दतीन निधीची हेल्प मेळटली. No, there was one death in Goa which is reported in the state of Goa is due to black fungus and COVID, both together. Generally, COVID patients, like if you see, recently an article has also come up of white fungus. So we are also trying to understand, and Honorable Chief Minister is monitoring the whole situation. That's why this task force has been created by the Chief Minister. Under that, there will be a committee of experts, but monitored by the Chief Minister. Already घेतले त्यांचे कितें इश्यू आसले ताका join. Okay, so last madam उलयतली 2 मिनटां. I would like to, as part of disaster management, I would like to thank the fire brigade, the police personnel, because they are the first responders, and all the panchayat, the municipality, and all the people actually who came out to help during this the cyclone. It was a very difficult situation actually for every constituency, every taluka. There was a lot of damage, but I think the fire brigade, being the first responder, did quite a good job. And also the Department of Electricity, they worked till about 3 a.m. and even 4 a.m. in the morning, restoring the lights and power for Goa. And since there were a team of like 4 or 6 people working in different places, the minister asked for more people to come from the neighboring state to help out with this situation. So on that regard, I would like to say thank you to all the departments. So a lot of Khazan land also is this thing, feeling is going on. आमचे कन्सर्न मामलेदार आनी हे जे आहा पळय न्ही रे, they are verifying it. Okay, thank you, thank you. जालो, सांगला मरे तुका, हे ते काम करतले कन्सर्न डिपार्टमेंट.